ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ, ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಪ್ರೀತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನು ಎದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ, ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावानं बहिणीनो या पवित्र देव मंदिराक आमी मागूंक आयल्या तेच पळय सक्रामेंत आशिल्ल्या जेजूक आमी आराधन करूंक आयल्या तेच जेजूचे मांस आनी रगा सेवन ताच्या उतरांनी बळादी सावन आमच्या घरा फाटी वचून हांगासर मागूंक आयल्या देवान रचलो आत्मो देवाक ताण येता म्हणटा कीर्तन गाळ साळसन 2 हे म्हज्या देवा सगळो दीस आनी रात हांव तुका सोदतां तुजे मुखामोळ म्हाका दाखय म्हूण कीर्तन गाळ मागलें आनी तोच जेजू ताचे मुखामोळ आमकां दाखयता ह्या आल्तारेर शारिरीक सारकें जेजूस आमच्या संगाता आसा मौनपणी एक घडीभर ताका आमी आराधन करया ताबोर दोंगरार जेजू रुपांतर जातना पेद्रूण म्हळें सोम्या आमी हांगाच आसचें कितलें बरें आ 300 उतरां आमच्या काळजा मनांत जागयतात आनी गुंतात स्वादीक साक्रामेंता जेजू मुखार रावचें कितलें बरें तोच जेजू आमकां म्हणटा किर्तनांत साकून पळय हांव कितलो स्वादीक ताका साकून पळोवंक आमचे आत्म्याचें खाण जावंक आमी हांगासर आयल्या आमच्या सोम्या आनी दनिया मुखार समोर रावचें कितलें बरें हांगासर मेळचें समाधान शांत समाधान कुडीचो मोठेसो संतोश आमकां खंयसर मेळना मोगाचें न्हू तें जाल्यार मोरयेन जेजू मारता आनी ताच्या घरा आयिल्ल्या वेळार तिणें बसून जेजूचें कितें सांगता तें आयकलें आनी जेजून म्हळें तुवें बरो वांटो मिचून काडला आज हांगासर पळय सक्रामेंता मुखार आराधन करचें आमी बऱ्यांतलो बरो वांटो आमी मिचून काडला सोम्या मुखार सर पडून आनी आज आमी कितें करता तेंच आमकां सर्गाराजान इनाम जावन मेळटा कित्याक जेजून आमकां बसयला ससनाचें जिवीत कोण म्हजें मांस खाता म्हजे रगात पियेतो तो मेल्यारी ससना जिवयतलो आनी ससां जिवीत जावन आसा आमच्या जेजूक आमच्या सोम्याक रूप आमी सर्गाराजान पळोवचें पूण मोगाचें न्हू कशें एम्मावसाच्या वाटेर तोच जेजू क्रिस्त त्या ससांक दिश्टी पडल्या वेळार तांकां तो जेजू म्हूण गुप्त जाल्ल्या वेळार ताणें सांगलें सोम्या आमचे संगाता तूं राव आज आमी आमच्या संगाता राव म्हूण जेजू म्हणटाना जेजू कडेन सदांच आमच्या काळजांत आसा म्हणजे काळजाच्या दारान ताका उगडया काळजा मनान सर पडून ताका नमस्कार करया गावया आमी गीत बापाक नामान करता आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका देवा बापा महिमा तुका देवा बापा महिमा तुका देवा बापा आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जेजू ख्रिस्ता महिमा तुका जेजू क्रिस्ता महिमा तुका जेजू ख्रिस्ता आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका पवित्र आत्म्या सोम्या जेजू तुझें दैवीक दर्शन घेवंक आमी हांगासर आयल्या कशें तुजें शिकोवन आयकूंक लोक हरियारीन येतलो गे तुका तांचेर दया आसली गवळी नातल्या बोकऱ्यां बरें ते जावन आसात म्हूण तूं जाणा आसलोय
तांकां तुज्या दैवीक उतरांनी तुवें बुजयलें. उण्या मासल्याचें जेवण दिवन तांचें खाण तुवें बगयली. आज आत्मीक हें जेवण सेवंक आनी तुका आराधन करूं हांगासर आमी आयल्या. तुजी दैवीक काकूळट आनी दैवीक मजत आमी सोदून आयल्या. आमचे काळजां तकल्यांत आमच्या आत्म्याक विशव जाय. तुजे सरशी आमी आयल्या. हे तुमी कश्टतल्यान वाजून वयतले आमकां विशय दितलो आनी तूं मात्र सोम्या आमकां हो विशय मोतेचें कुडीचें समाधान आनी भलायकी दिवंक शकताय. तुज्या पवित्र काळजा मान करूंक, तुज्या पवित्र नांवाक मान करूंक, तुजे तान ससाय जोडूंक आमी सोदून आयल्या. तुज्या काळजांत आसा अपरिमीत मोग. तुज्या त्या काळजांत वळच्यो त्यो मोगाच्यो झरी आमच्या मोगांक तूं भरूं. तुजें काळीज मनशाच्या मोगान भरून लासतलें, आमचें काळीज तुज्या मोगान लासून दी. आयकुया आमी देवाचें उतार. उबे रावयात. जो हांव सवांजेल अध्याय 11 वळ 20:38-30. आपले म्हणून ती पाटीं गेली आनी आपल्या भयणी मरये कुशीन आपोवन मेस्त्री आयला तुका आपयता म्हणाली. इतलें आयकतच मोरी सट्टकन उठून तो आसले कडेन गेली. घरांत मोरयोचो सांगातकर तिका बुजोवंक म्हूण आयले जुदेव मोरी सट्टकन उठून भायर गेली. तें पळोवन तिचे फाटल्यान गेले. ती कांय फोंडा सरशीं रोडोवंक वेता जाय जाय म्हूण ताणें चिंतलें. जेजू आसले कडेन येवन ताका पळयतच मोरी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणाली, सोम्या, तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. ती आनी तिचे सांगात आयिल्ले जुदेव रडटात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारलें. सोम्या येवन पळय म्हणून तांणी जाप दिली. जेजू रडलो. तो जुदेव म्हणाले, हाका ताचो कितलो मोग आसलेलो पळया. तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें, ताणें कुड्यांचे दोळे उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मरनाशें करूंक जालें नायंगी. देवाचें उतार हें. वखणी तुका क्रिस्ता. बसयात. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमचो जेजू खऱ्या मोगान भरलोलो. ताका बापान धाडले ह्या संवसाराक बापाचो मोगाचें उक्तावण करच्याक, उगडापण करच्याक. आनी खुर्सार मरून कितलो मोग आसा म्हणून ताणें आमकां दाखयला. आपणाच्या इश्टापात जीव दिवच्याक व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणल्यार जेजून खुर्सार ताची रगात आमकां व्हरून आमची पातकां ताणें बक्षिल्यांत. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कशें ह्या जेजूक आमी नमन करता, आराधन करता गी, तस जेजून आमकां सांगला, हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी एकामेकाचो मोग करात. आनी ह्या जेजूक मान करूंक, आराधन करूंक आमकां मेळ्ळ्या सर उपकारां अर्गां दिवंक, सांतांतोनाच्या मजती मेळ्ळ्या उपकार अर्गां दिवंक हांगासर आयलें हांव. आमच्या पिडेस्तां खातीर, घरां अंतुळणांत आसल्यां खातीर, एकसुऱ्यां खातीर मागोवंक आमी आयल्यान. एक पोटी एका कुटुंबांत जेवणाक गतदार नासली आनी तें कुटुंब जावन आसलें कोलकत्ताच्या त्या मदर तेरेजाच्या आश्य लागीं आसलें. आनी तेन्ना मदर तेरेजान थोडो तांदूळ घेवन त्या कुटुंबांत दिवच्या खातीर आपणाच्या भयणी सांगाता ती गेली. आनी गेल्ल्या वेळार तो तांदूळ तिणें त्या घरच्या स्त्रियेक दिलें आनी म्हळें, इल्लें रांदून तुय जेव, तुज्या भुरग्यांकी दी. आनी हो तांदूळ घेवन त्या स्त्रियेन तो तांदूळ ताणें तें शीत करच्या बदलाक अर्दो तांदूळ ताणें तें उकडूंक दवरलो आनी आदलो अर्दो तांदूळ घेवन शेजार आसल्या एका कुटुंबाच्या घरांत गेली आनी तिनसर दिवन ती फाटीं आयली. आनी हें पळयल्लें मदर तेरेजाक व्हरतो संतोश जालो. तिणें तिका हाडलो जाल्यार म्हज्या शेजारा आसा आनीक कुटाम तेंय वळवळटा म्हूण जाणा जाल्ल्या त्या स्त्रियेन वर्ती करणी दाखयली. आनी मदर तेरेजा म्हणटा, आज आमी अशें जाय
कितें आसा गे तें आमी हेरांत आमी वांटून काण गेल्या वरवीं आमचो संतोश दोडतो जाता आनी देवाच्या मोगाची आमी प्रतिरूप जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पाप साहेब लियोन दिल्लें तेंचे अपोस्तोलीक पर्त दिलेक्सी ते हांवें तुजो मोग केला आनी ही उतरां जेजू आमकां हर एकल्यांक आमचें नांव काण सांगता. हांवें तुमचो मोग केला, हांवें तुजो मोग केला. तूं हेरांचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक तयार आसाय गे. आमचे बोवारी हेरांचे कश्ट पळोवन दया पावची सबार आसात, पूण ही दयाळाय फकत उतरांची मात्र न्ही. आमी करण्यांनी आमच्या नांवाक उडवी काडूंक न्ही, पूण देवाच्या नांवाक उडवी काडूंक आमी प्रयत्न करचे जाय. भुकेल्ल्या लोकांक पळोवन जेजू कळवळ्ळो. उपरांत ताणें तांकां जेवण दिलें. मातेवस वांजेल अध्याय 14 वळ 13-21 पिडेस्तांक पळोवन तो सुरसुरलो. उपरांत ताणें तांकां बरें केलें. मातेवस वांजेल अध्याय 15 वळ 29-31 रडतल्या विधवेक पळोवन तिच्या पुताक ताणें जिवंत उठयलो. लाजराच्या फोंडा लागीं वचून तो रडलो. एक पुटी मात्र आमी वाचता वांजेलान जेजू रडलो आनी तेंय लाजर ताचे इश्ट मेल्ल्या वेळार. त्याच जेजूरांक म्हळें कश्ट जातल्यान तुमी मुजे सरशी येया, हांव तुमकां विशय दितलो. मातेवस वांजे अध्याय 11 वळ 20-28 आनी हो जेजू आमकां हर एकल्यांक आमकां सांगता भियेनाका, हांव तुजे सांगाता आसा. कसलेय तुजे कश्ट जावन दी, मोतीचे कुडीचे सकाळीं सांडून गेला म्हूण तुका भोगोंक पुरो, तुका गूण जायनातली पिडा आसा म्हूण कळीत जाल्यार जावंक पुरो, मागेलें तुका मेळना जावंक पुरो, जायती नोवेना तुवें केल्यार जावंक पुरो, जाल्यार भियेनाका, हांव तुजे सांगाता आसा. हांव तुजे सांगाता सोमकाता, सदांच तुजे सांगाता म्हाका तूं दवर. उगडापण ग्रंथ अध्याय 3 आमी आयकता गे तोच जेजू आमच्या काळजा जरा रावन बडयता, ताका आमचें काळीज उक्तें करया. न्ही केवळ नोवेना गेल्ल्या वेळार, मिसाच्या बलिदानाक गेल्ल्या वेळार, आराधनाक गेल्ल्या वेळार, पूण 24 घंटे दिसाचे आमी त्या जेजूक आमच्या घरा आमच्या काळजांत जागो दिया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज आमचो देव मोग जावन आसा, आमचो जेजू मोग जावन आसा आनी आमच्या थंय तो उलयता आनी आयकता. तेंच कांतार आमी गावया आनी आमच्या जेजूक आमी उलो मारया. अपरमीत मोग तो. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळावें भोगूंक ना. असलो अपरमीत मोग. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळावें भोगूंक ना. असलो अपरमीत मोग. जेजूचो अपरमीत मोग. जेजूचो अपरमीत मोग. धड नासलो, उंचायेक मेळनासलो, जेजूचो अपरमीत मोग. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळावें भोगूंक ना. असली दया माया. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळावें भोगूंक ना. असली दया माया. जेजूची दया माया. जेजूची दया माया. धड नासली, उंचायेक मेळनासली, जेजूची दया माया. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळावें भोगूंक ना. असली शांत समाधान. चिंतूंक ना,
जेजूची शांत समाधान, जेजूची शांत समाधान. धरणातले गगनातले उजा एकमेव नाचले, जेजूचे शांत समाधान. चिंतूंक ना, देखूंक ना, असलो परम मोग देवाचो, मोग जेजूचो, मोग पवित्रत्म्याचो. घडना तळना उंचना असलो अपरिमोग जेजूचो. आनी अपरिमोग जेजूच्या अपरिमोगाचो आमी नाना तरांनी आमी अनुभव केला. आनी तसो जेजू आमकां म्हणटा, तूं काल कितें जावन आसलय जावन आसलय, आज कितें जावन आसाय जावन आसाय, आनी फाल्यां कितें जातलोय वा जातलें तो जेजू मात्र जाणा. आनी तो म्हणटा, हांव म्हज्या बापाचो मोग तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरें एकामेका मोग करात. आमचो मोग केल्ल्या त्या जेजू अर्गां दिवया, होगळाप दिवया. कित्याक आमचें तें आसा केवल 5 कामात, आमचें तें कांय ना. आनी आमी अर्गां होगळाप दिल्ल्या वरवीं, जेजूच्या नांवां खोडवी काडल्या वरवीं जेजूच्या गौरव गण कांय सोडाना. कित्याक तो देव जावन आसा, अंत्य ना, उगाम ना ताका. तो ससनाच्या ससना देव. पूण किरकोळ रचना जाल्ल्या आमी मोगाचे न्हू, हर एका घडये घडये आमी त्या देवाक, आमच्या जेजूक आमी अर्गां दी जाय. कित्याक म्हळ्यार खंयचें काळीज अर्गां दिवची येता गे तें जावन आसा एक वर्तें काळीज जेजू मुखांतर. मोरयेन आमकां शिकयलां तिच्या स्तुती गायनांत, म्हजो जीव सोम्याची व्हडवी गाता. मोगाच्यान ह्या घडये जेजू सांगाता रावंक आमकां हर एकल्याक संतोश भोगता. ताबोर दोंगरार त्या जेजून ताचें दर्शन त्या शिसांक दिलें. एमावसाच्या वाटेर जेजून ताच्या शिसांक दर्शन दिलें. आनी आज तो दर्शन दिता आसतना ताच्या मुखार रावलेलीं आजारपण भोगतलीं कितलीं आमी भागी जावन आसा. आमची काळजाची दारां उगडून ताका आमी अर्गां दिवया. तुमचे जावप, अर्गां तुका सोम्या जेजू. तुवें आमचो मोग केल्ल्याक तुज्या मोगाचो संकेत जावन आमकां येजक दिल्ल्याक आमच्या आत्म्याचें जतन करूंक आमकां धार्मीक भाव भयण दिल्ल्याक आमकां दैवीक उत्तान पोसूंक आमकां वडिलां दिल्ल्यांक आमच्या सुखां दुखांत तांकां वांटेली केल्ल्याक आमकां शेगुनांनी नेतेल्ल्याक आमच्या खातीर हें आराधन आसा केल्ल्याक आमकां आमचो मोगाळ सांत अंतोनी आमकां दिल्ल्या खातीर सांत अंतोनी मुखांत सर्गांची वाट आमकां दाखयल्ल्या खातीर सांत अंतोनी मुखार तुजो मोग आमकां शिकयल्ल्या खातीर आमकां तुजी कुडें रगात तांचे मोरिपात फोव केल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. देवाक आमी हरसिया आनी गावया. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आता आनी सजना. तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोगरच्या, तुवें म्हाका रोसलोय तुजी साखरी करच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासणां सुखा पावच्या. तरी हांव फावो न्हय सोम्या गांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आता आनी रसना.
तुमची जबाब जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. रडतल्यांची दुकां पुसूंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. भुकेल्यांक खाण दिवंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. एकसुऱ्यांक सांगात दिवंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. कश्टांतल्यांक आदार दिवंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. पिडेस्तांची भेट करूंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. समस्यांनी कश्टांतल्यांचे रडणे आयकूंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. दुस्मानसो मोग करूंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. म्हजी दयाळाय कार्यांनी दाखोवंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. म्हजे लागीं मागतल्यांक दिवंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. निराश्रितांक आदार जावंक जेजूच्या मोगाळ काळजा म्हाका तुज्या मोगान बर. कोणे वेळा आमच्या मागोवंक सांगला तांकां सगळ्यांक ह्या जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पीत करया. आमचे खासक्यो गरजो जावं दी वा हेरांनी आमकां मागोवंक सांगला तांच्या खातीर आमी मागया. तस सक्रामेंतां आसलो जेजू तांकां हा पडून दी, तांकां गूण करून दी, तांच्या एकसुरपणान सांगात दिवन दी, तांचे कश्ट हळू करून दी आनी तांचो भावार्थ सोडून दी. आमचे कुटुंब, आमची फिरगज, आमी वावरकर्तो संस्थो आनी सगळ्यांक आमी देवाच्या पांयांत दवरतना आमकांच आमी समर्पीत करया. तोच जेजू आमकां सांगता केवळ वोंटांनी तुमी म्हाका होगळी गायल्यार पावना, पूण खऱ्या मनान कळत्या काळजान देवाचो तुमी मोग करात. तुमकां तुमी समर्पीत करून दियात. हांव कांयच न्ही, सोमीच म्हाका सर्वस्व. गावया आमी गीत आमच्या सोम्याक समर्पीत करून सगळो जेजूक समर्पिता. भयणीनो, सगळोच हांव सोम्याक दिता. सगळोच हांव ताच्या पांयांक समर्पिता. सर म्हजी लावकी कुशालाय, सर हांव सांडून जेजू फाटल्यान येता.
सगळो चिजूक हांव समर्पितां. म्हजें कुटाम, म्हजो वावर, म्हजी कंत, म्हजी बेजाराय, म्हजें सूख, म्हजें दूख, म्हजीं भुरगीं बाळां, म्हजे भाव भयणी, म्हजे आवय बापाय, म्हजी आस्त बदीक संपत सक्कड हांव जेजूक समर्पितां. आनी खऱ्या मनान केल्लें तें समर्पण जेजू मानून घेता, आमकां बेसावांनी भरता. ह्यो थोड्यो घडयो त्या जेजू सांगात आमी रावल्या. ह्या आल्ताराच्या शारिरीक जेजूक आमी आराधन केलां. खंडीत तो आमकां बेसांव दिवंक आशेता. दिव्यार पडया, नमस्कार करया, गावया गीत तेच जेजूचें बेसां स्विकार करूंक. हे देवाविचे सक्रामेंत काल तुज्या कश्टांचो उडाव तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडून फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुवें जशें मनशाचो मोग केलो उतरांनी तशें करनानी तुजे परी आमी मोग करूंक फावो कर. तुजी येत आनी रासरताय ससनाच्या ससनान. हे बोप मनादीक सांत आंतोनी तूं फलंगां देव कुरपेचें हे भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा देवपुता तुज्या हातान घेवचें स्वादीक भाग तुका फावो जालें. तुज्या पदवेदा आदाराचेर बरवसून आमच्या गरजान तुजो आदार मागोवंक आमी आयल्या. देवाचे आशिर्वाद आमकां पाटय म्हूण तुजे लागीं मागता.
ये बो भगवंत सांतांतोनी बो सद्या आणि मैपासी भोगता तुझ्या उत्तम शकुनी जिने वरवे आणि देवा थंय तुका आसल्यावर त्या मोगा वरवे ह्या संवसार असताना तुका आजापांची पदवी फावो जाले गरज्या कांता आसल्या पासत देवान तुका दिल्ली पदवी चलोवंक तूं सदांच तयार आसलोय निराधारांच्या मागणे तुवें केदें सिनकार करूंक नाय पिडेस्तान तुवें भलायकी जोडून दिलाय उसांबळ दर्यो तण केलाय आपल्या गरजान तुका उलो मारतल्या कोणाकच तुजी ससाय आनी बुजावण तुवें इन्कार करूंक नाय देखून तुजे बळवण शेकायाचेर पातयेवन म्हज्यो गरज्यो तुका भेटयता बरी भलायकी देवान दिल्ल्या खातीर संत आंतोनी मुखान देवाक अर्घा दिता एक भक्तीक तशेंच एग्जाम बऱ्या हातान बरोवंक आपणाची 12th स्टँडर्डाची बरोवंक एक उपकार मागता एकले स्टुडंट विद्यार्थी आपणाच्या घोवाची वेट उणें जावंक डिप्रेशन उणें जावंक आनी बरें भलायकी चिकित्सा लाभोवंक मागता एक भक्तीक एकल्याच्या घरा शांत समाधान आसूंक माया मोग जियोवंक बोक्साच्या स्पिरितान जियोवंक मागतात एकल्यान दिल्लें रीण एगेन्स्ट फाटी मेळोवंक मागतात आनी एकल्याचे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवंक एकले मागता एकल्याचे दुयेची PhD शिकाप जाला आनी ताका बरें काम मेळोवंक मागतात सांतांतोनी मुखांत मेळ्ळ्या सर उपकारांक अर्घां दिता आसतना बरी जिणी जियोवंक बरी वाट दाखय म्हणून मागतात एकल्याच्या कुटुंबाचेर बेसन जाल्लें कुटुंब बरें जावंक तशेंच सगळ्या जाग्याची आसली समस्या परिहार जावंक मागतात संत आंतोनी मुखांत देवा लागीं मागतात आपणाची पिडा शिडा गूण जावंक एकल्याच्या भुरग्याक शिकोवंक बरें इस्काल मेळोवन दी सीट मेळोवन दी म्हणून मागतात तशेंच आपणाच्या घोवाक बरें काम मेळोवन दी म्हणून मागतात एकल्या भुरग्याक शिकलें शिका मोतींत वरां मेमरी पावर उणें जाला तसो बरो देव सांतांतोनी मुखार दिवूं दी म्हणून मागतात एकल्याच्या कुटुंबांत जाय जाल्लें तें शांत समाधान आसूं दी आनी सर पिडा शिडा गूण जावं दी म्हणून मागतात एकल्याची इंटरव्यू बऱ्या तरेन जावन कॉलेजींत ताका एक बरी सीट मेळोवन दी म्हणून मागतात आपणाचें सेकंड सेमेस्टर एग्जाम बऱ्या तरेन जावन दी म्हणून मागता एकल्या मेळ्ळें तें काम बऱ्या तरान मुंदसून वचूंक मागता एकल्या परगांवांत परमनंट विजा मेळोवन दी म्हणून मागतात एकल्यान एप्लाय केले स्टुडंट विजा बेगीच फावो जावन दी म्हणून मागतात एकल्याच्या कुटुंबाचे जागो समस्या परिहार जावन एगेन्स्ट सेटलमेंट जावन दी म्हणून मागतात एकल्याचे गॉल्ड ब्लॅडर आसलो पातोर आनी ती चिकित्सा बऱ्या तरेन जावन दी म्हणून मागतात आनी एकली भक्ती मागता सदांच देवाक लागीं जावं जेजूक लागीं जावं संत आंतोनी मुखार ह्या सर विनवणे खातीर आमी मागया आमच्यो विनवण्योय आमी संत आंतोनी मुखार जेजू लागीं दवरया
संत अंतोनी आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी देव जानवयाच्या मंदिरात आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी देवपुता तुझ्या हाताने घेवचे भाग मिळेल्या आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी संपूर्ण कायाचे देखी आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी निरापराधाचे बाचावे आम्हा पसत विनंती संत कर. अंतोनी दुखेस्तांचे बुजवणे आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी पिडेस्तांच्या वैसा आम्हा पसत विनंती संत कर. अंतोनी भगवंतांच्या परजळीक नेकेत्रा आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी निष्कळपणाच्या फुला आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी अजापाने आणि असर्याने नाव वाढलेल्या आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी तुका उलो मारतल्या पावतल्या आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी देवाचो परगड करतल्या आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी आमच्या सर्गजांनी पावतल्या आम्हा पसत विनंती कर. संत अंतोनी आम्हा पासो विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पाव जाऊचे खातीर प्रार्थुया ये बो काकुळदारा जेजू तुझ्या बागेवून बघता संत अंतोनी कळण्यातल्या जापानी विचेतरांत वेना वाढलाय पातयेने आमी मागता ते सर ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमकां मेळटले म्हूण ते रावंक आमकां कृपा दी जो जियेता आनी राज करता देव पानी पवित्रात्म्या सांगाता ससनाच्या ससना स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे आसो तुमकां राखो तुमचे भितर आसो तुमकां सांबाळू तुमचे मुखल्यान आसो तुमकां वाट दको तुमचे फाटल्यान आसो तुमची जतन करूं तुमचे वयर आसो तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्या सांगता जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सोपदुदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमकां आशिर्वाद दिवन दी आमेन. आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो पादवाच्या सांत अंतोनीक मान करूंक आमी हांगासर आयल्या लोकां मोगाळ सांत आनी ह्या सांता मुखांत सर मोस्तुरांचो भावार्थ तो उजवाडाक आयला आनी मस्त जाणांनी जेजू सरशी मेटां काडल्यांत आनी सांत अंतोनी आमचो मजत जाला ताच्या मुखार मेळ्ळ्या सर उपकारा अर्गां पटयत आसतना देवाक आमी अर्गां दिवया. सांत अंतोनी बरी आमी केवल एक भक्तीक जायनासतना जेजू क्रिस्ताचे खरें पटला उदारी जावंक वांजेलां जिणेक जिणेंत वांजेलां मेटां काडन ती बरी जिणी जियोंक आमी मागया. केल्ल्या सर पातकां खातीर देवाचे आनी पेल्याचे बक्षांनी मागया. कालते काळजान आमी सांगात म्हणया हांव पातकी सपददारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसो गुणां सांगता मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरण बरें सडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध सो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बगैर सदां साद माये सगळ्या दुर्गता अनुभवता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करान प्रार्थना सपददा देव आमचे काकोत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंतान तोने कर्या भावार्थ सो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्याक आतां आसलेले सोतीर आस्र करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां शिकोव आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवे तो करो देव तुजे सवय पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक रायाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप उपरांत साल्मांव इस्रायलाच्या सगळ्या समुदाया उजेर सर्वेस्पराचे वेदी मुखार उबो रावलो आनी आपले हात आकाशाक उबारून ताणें म्हळें सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा वयर सर्गार आनी सकयल पृथ्वेर तुजे तसलो देव कोणूच ना सगळ्या काळजान तुका विश्वासी रावून चलतेल्या तुज्या सेवका कडेन तूं तुजो सल्लो दयेन सांबाळताय देव खरेंच ह्या पृथ्वेर मनशा मदें वस्ती करता आकाश अत्युन्नत आकाश तुका आटोवंक शकना तर कितलें उणें हांवें बांदलेलें मंदीर सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या सेवकाचे प्रार्थन आनी विनती आयकून घे आनी तुजो सेवक आज तुजे मुखार उबारता ते बोबेक आनी प्रार्थनाक कान दी तुजी कृपाळ दिश्ट दीस रात ह्या मंदिराचेर आसूं आनी ह्या सुवातेर जशे विशयान तुवें म्हळाय म्हजें नांव थंय आसतलें ह्या सुवातेर तुजो सेवक तें प्रार्थन ह्या सुवातेर तुजो सेवा करता तें प्रार्थन आयकून घे तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल परजा ह्या सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनती आयकून घे तुज्या सर्गीच्या निवासांत हांव आयक आनी बक्षणें दी देवाचें उतारें देवाचे मोडुकार सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मायपास तुज्या मंदिराचो सर्वेस्परा दरबारांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मायपास तुज्या मंदिराचो सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावो मुजोत मोला लेता अत्रिक्ता सगळो मुसो जीव जीवन देवाची ओकळी गायता आनी सगळो मुसो जीव जीवन देवाची ओकळी गायता सर्वेस्परा दरबारांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मायपास तुज्या मंदिराचो तुझे वेदी सरशी दळबरांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा गिरबोजांक पर्यंत मेळटा बिडा आनी परव्या पिलांक काडूंक आयतो आसा घोंटे सर्वेस्परा दरबारांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मायपास तुज्या मंदिराचो तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी दीस रात ते तुजी वाकांनी करीत आसात देवा आमचे दाळ जावन आसल्याचेर नदर घाल तुवें मागलेल्या बळेपणान सांबाळ सर्वेस्परा दरबारांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मायपास तुज्या मंदिराचो सर्वेस्परा
देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो तुझे कुशेक खाल कर आणि उपकार कर तुझे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय हालेलुया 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 सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या एक पोटी जेरुजलेमांत आयिल्ल्या फरिजांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले तवळ तांच्या शिसा मदले थोडे भ्रश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें फारिझेय जुदेव सक्कडे आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्या हात धुल्या शिवाय जेविनात पेंडे सलाक बसोन आयले उपरांत नाल्या करीत ते जेविनात आनी ते पाळटात तसल्यो हेर रिवाज सभा रिवाज आसात कोपां मडक्यो आनी खाश्याचीं आयदनां धुवचीं तशें जाल्ल्यान फारिझांनी आनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केलें तुजे सीस पुर्वजांच्यो रिवाज पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक पूण तो तांकां जाप दिवन सांगूंक लागलो कपट्यानो साज तें इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान प्रवाद कर म्हणलें ही परजा आपल्या वोटांनी म्हाका वगळाप दिता तरी तांचें काळीज म्हजें तांव जायतें पयस आसा व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज तुमी धरल्यात उपरांत मुंदारून तो म्हणालो वय तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश एकमतेन तुमी बगलेन दवरतात पळया म्हजेन कितें फरमायलां तुज्या आवय बापाय मान दी जो कोण बापायक जावं आवय जावं शिरापता ताका मरण शिक्षा दी जाय तरी तुमी म्हणटात कोणी मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांगीत हांवें कितें तुका आदर जावन दिवचें असलें तें कोर्बन जालां म्हळ्यार देवाक कानीक म्हूण भेटूंक दिलां तर तसल्याक उपरांत ताच्या आवय बापायक कसलीय कुमोक दिवंक तुमी आडवरतात अशें तुमी पाळन आयिल्ल्या रिवाजां वरवीं देवाचें उतार तुमी निर्फळ करतात असलें हेरी जायते तुमी कर्ण आसात देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्ता सांत आंतोनी थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवाचें उतार आमी आयकलें तेंचे इजाया प्रवादेन सांगले उतार जेजू परत्यान त्या मार्काच्या वांजेल्या अध्याय 7 वळ 1-13 मार्क बरयता ही परजा आपल्या वोटांनी म्हाका वगळाप दिता तरी तांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा व्यर्थतांनी म्हजें भजन करचें खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सत म्हळ्यार कितें वॉट इज ट्रूथ सत म्हळ्यार द आयडिया ऑर फॅक्ट इन द मायंड करस्पॉन्ड्स टू द रियालिटी आवटसायड म्हणटा आमी फिलॉसॉफीन तुज्या मोतींत कितें एक आयडिया आसा गे एका वस्तू विशयान एका मनशा विशयांत आनी भायर त्या मनशांतय त्या वस्तू थंय तुका पळोवंक मेळटा गे ताका आमी सत म्हणटा इट्स अ थियरी ऑफ करस्पॉन्डंट ट्रूथ आनी आज जेजू म्हणटा तें भितर एक भायर एक जावन नजो तें कपट न्हू तें सत न्हय
सत म्हळ्यार आमी आमच्या काळजांत आमी कसले जावन सांगी तेंच मनशां आमी भायर जाय. भायर पळोवंक सोबीत ताजमहाला बरी, पूण भितर कुस्टेपण आमचें तें आसा. भायर समाजाच्या स्टेटसा खातीर, कुटुंबाच्या खातीर आमी बरें स्टेटस घालता, आमी बरें न्हेसता, आमी कुटुंबा सांगात काजारा परबांक आमी येता, पूण मागीर एकामेका आमी उलयना. भितर कुस्तेपण आनी भायर सांतीपण. आनी जेजू म्हणटा हें कोण आदारतात गी ती फारिजेवा बरें कपाटपण आदारतात. रिती रिवाज आसात, सगळ्या धर्माच्या लोकांक रिती रिवाज आसात. आमचे मुस्लीम भाव भयणी आसात, तांकां 5 पडे मागणें करूंक आसा दिसाक, आनी 5 पडे मागणें करतना तांणी तांचे हात बऱ्या धुवंकात. पयले रायट हँड मागीर लेफ्ट हँड हांगा मुसर 3 पटी उदक वचूंक आसा. बरें करून धुवन पांयान पुरो धुवन तांणी पडले घोसूंकात. घराय नामाज करतना मागणें करतात. तशेंच जुदेव लोक आमी आयकलें, तांणी पिवच्यो ते ग्लास जावं दी, लोटे जावं दी, जेवची कोपां जावं दी, बोशी जावं दी, भायर भितर बरें क्लीन करून तांकां जेवंक आसलें. आनी तशेंच तें जेवच्या पयलें तांणी 3 पटी हात धुवंक आहले, आनी हात धुवन तांणी जेवंक आहलें, उंडो मोडूंक आसलो. आनी तितलें मात्र कोण जेवणा आशिर्वाद घालता तांणी हात धुवंक पयलें. असल्यो पुरो रिती रिवाज ह्या जुदेव लोकांनी तांच्या लोकांक तरीत तांणी तांच्या खातीर घडोवल्यो. आमचे हिंदू भाव भयणी आसात, तांकांय रिच्युअल आसा, रीत रिवाज आसा. ती हात पांय धुतात, तांचे ते रायट्स वा रीत रिवाज देवळांत आचरण करता आसतना. रिवर गँजीस गंगा न्हंयक येतात, ती न्हातात, पातकां धुवन येतात म्हणलें तांचें चिंताप जावन आसा. आमकां क्रिस्तांवांक तितलें व्हडलें कांय ना. मिसा वेळार याजाक हात धुता, कित्याक म्हळ्यार तो उंडा आनी वायन कॉन्सेक्रेट करच्या पयलें, जेजूची कुडें रागा जावच्या पयलें, त्या मागण्याच्या पयलें आपणाच्या पातकांतलें निश्ठुरपणांतलें आपणाच्या कुश्टेपणांतलें म्हाका नितळ कर सोम्या म्हूण मागून हात धुवन आमी त्या मागणें म्हणटा. तुमी इगर्जी भितर येताना, देव मंदिरा भितर येताना थंयसर आगमेंत आसा जाल्यार आगमेंत हात बुडोवन तुमी क्रुसाचो गुर्तो वा आनंद बाबा काडन तुमच्या बाप्तिजमाच्या आंगावर असो उडास तुमी करन इगर्जेक तुमी भितर तुमी येतात. मोगाच्यान असल्यो रिती रिवाज आमकां गरज आसात, पूण हे रिती रिवाजांतच जिवोवचें तें व्यर्थ जावन आसा. खाली साक्रामेंतान गेला म्हूण हांव क्रिस्तांव न्ही, पूण त्या साक्रामेंत घेतल्या साक्रामेंता परमनन्स आमी जिवोवंक आसा. बाप्तिजमाचो साक्रामेंत आमकां आसा, आनी बाप्तिजा साक्रामेंता मुखार आमी क्रिस्ता थंय आमी मरता आनी आमी जिवन जाता. पातकाक आमी मरोन आमी जिवन जाता. आमी केन्नाय जिवन क्रिस्ता थंय उटिल्ली नवी पर्जा, उजवाडाची पर्जा म्हणून आमी दाखोवंक आसा. एवकरेस्त साक्रामेंताक आमी येता, मिसाक आमी येता, त्यास आल्तारीर जेजू ताकाच मोडन आमकां दिता आसतना मी सांगातर मुग्दाना आमी येता आसतना आमी जिवंत आल्तार आमच्या कुटुंबांत जावंक आसा. जेजू म्हणटा मोगाचें न्हू, खंडी जावन तुमचें बलिदान गरजेचीं, पूण ताच्या की सट्टें गरजेचें तुमचें काळीज गरजेचें जावन आसा. रिती रिवाज तुमी पाळया, पूण ताच्या की व्हरतें देवान दिल्लो उपादेश सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्तेन आमी देवाचो मोग करूंक आसा. आनी जेजून सांगलें हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी एकामेकाचो मोग करा. तुमचो तुमी मोग केल्ल्या बरी एकामेकाचो मोग करा. मोग गरजेचें जावन आसा. आमी केवल आमी वांटांनी देवाक जेजूक स्तुती गायल्या पावना, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ओगळा जावं जेजू क्रिस्ता म्हळ्यार पावना, बोबाट गेल्यार पावना, पूण गरजेचें आमचें काळीज गरजेचें. तसो जेजू आमकां म्हणटा ही पर्जा म्हाका तांकां तांच्या वांटांनी म्हाका होगळात दिता, पूण तांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा. मोगाचें न्हू, परत्यान सत म्हळ्यार कितें, म्हजें काळीज आनी म्हजें वॉंट, म्हज्या काळजान कितें आसा बरेंपण तेंच म्हज्या वॉंटांनी आमी होगळाप दिवं जाय. आनी ताका म्हणटात सत. आमच्या तें आसलें मास्क आमी काण उडोवंक आसा, तें मुखार वाडा म्हणटा आमी. कोरोना वेळार मस्त आमी घाल्ले, आतां थोडे घालतात. ते मास्क काण उडय आनी आमचे मार्क कितें गे म्हणून आमी पळय जाय. वॉट इज अवर मार्क? अवर मार्क वा आमचो शेवट कितें? आमी देवाची भुरगीं जावन आसा.
देवाच्या सत्याच्या आनी स्वरुपाच्यान आमकां रचलां आनी हें जावन आसा आमी देवान दिल्लें वर्तें देणें आनी हें आमी सदांच आमी सांबाळ दवरूंक आसा राखून दवरूंक आसा. आनी तिसरें मोगाचें न्हू खंडीत सावन आज आमी रिती रिवाज पाळी जाय. आमी हांगा इगर्जे येताना बाई तुमी वांडो काण दवरतात. बायल्या गांवांत गेल्यार कोणी वांडो काडना, ती वांडो घालना जाल्यार घालया म्हणटात. ती बायल्या गांवांत कित्याक तें हायजिनीक हांगा आमी काडटा कित्याक आमकां एक हांगा देवाची सुवात देव हांगा खरेपणी आसा. कशें मोइजेन ताचे वांडो काडल्यो तशें आमी पूण मोगाच्यान थोडे घालून येतात, घाल्यार जाता घालण्यार जातात. गरजेचें म्हजें काळीज कितें सांगता, म्हजें अंतस्करण कितें सांगता, थंयसर देव आसा. देवाक गौरव दी, मान दी, वांडो बाई दोन वस. थोडें सोर नोरतात म्हणल्यार बेय आसा व्हडना. देव एक जोडे वांडो गेल्यार 100 जोडी तुमकां दितलो. खऱ्या भावार्थान इगर्जेक आमी ह्या खंडीत जावन मोगाच्यान आमचें आज गरजेचें आज रिती रिवाज न्ही, गरजेचे आमचे संप्रदाय न्ही. खंडीतें ते गरज आसात पूण ताच्या फाटल्यान खोलो अर्थ आसा, गुंडाचो अर्थ आसा तो आमी पाळजे. करच्या खातीर रिवाजी खातीर आमी रिवाज पाळची न्ही पूण खऱ्या अर्थान आमी पाळली जाय आनी हातूंत आमकां ते आमचे ते आसली भक्त आमकां सोडत जाय. ते मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी मागया तस जेजू कडेन आमी आराधना वेळा मागलें, जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान केलो, आमी अर्गां स्तुती दिलें. तेच जेजूचें पवित्र काळीज तेंच काळीज आमचें जावं दी. नितळ निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी सोम्या म्हळें मागणें आमचें जावं दी. मोरी माय सांतांतोन आमकां सांगात दिवन दी. आमेन. आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा भेटोच्या काणी पातकी आमी पूण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार करी काणी. गे बापा ही काणी कामची, गे बापा ही काणी कामची, गे बापा ही काणी कामची. मोगाळ भुरग्यांनी देवची, गे बापा ही काणी कामची, गे बापा ही काणी कामची, गे बापा ही काणी कामची. मोगाळ भुरग्यांनी देवची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्प देव बापा मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्या पुरुषेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सपदुदार आनी भोववर्त्या देवा तुज्या भाग्यवंत अंतुच्या उडास वयज्ञ समर्पण तुजें तर्पण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखासर पडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगान जियोन ससनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सोर काळी आनी सवतय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांतांतोन तुज्या भक्ताच्या मनाकी नव्यान संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां देर दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुव्याच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच बरें जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें रगात पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमच्या पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासो तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासा करात. बावट सगळ परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगां सवतले आमी सुमेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा पिटर पावल आमचे गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे माये संगती बागेन झुजेती सोबती बागेन दमदूत सांत आंतोन्यान तुका मानवल्यांच्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे कशी सर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो वरात आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेच्या बागान आमच्या सुडुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोवशे नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सो पातकांतली सुटय आनी सो आकारांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपण तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दिव्यात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी. पळयात हो जेजू ख्रिस्त संवसाराचे पाप काडटा.
ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी हरेकली सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुजे गाण दी आमकां. मुंडो सर्गीचो दी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रिकांनी सर जावन आसा, बासयल्या गांवाक गोंयान करता. तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय मागता. यात्रिकांनी सर जावन आसा, बासयल्या गांवाक गोंयान करता. तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय मागता. देवाक आमी अर्गान दिवया. जेजू आमच्या काळजांत आयला. नी आराधना मुखांत्र, नव्याना मुखांत्र, मिसाच्या बलिदाना मुखांत आमच्या मतीक समाधान ताणें फोव केला. ताणें दिल्लो संदेश ताणें केल्ल्या बरीत आमी पेल्याचो मोग करूं, ताच्या मोगांत रावूंक, सतान जियोंक आमी प्रयत्न करया. प्रार्थुया. सर्वपुत्रदा देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दोशी जाल्या. भाग्यवान अंतोनीची देग आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सभा सदांच भक्तीन करूं, पेल्याच्या मोगान जियोंक आनी एकामेका भोगसूंक जाय जाल्यार कृपा आमकां फोव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सपोद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत आंतोनी, वर्ती तुजी देणी, आयल्या तुजे लागीं भक्तीपणी. सांत आंतोनी, मागता कालतेपणी, दी आमकां समजणी बरदेण्यांनी. तूं आमकां जाय, सगळ्यांक तूं जाय, पावच्याक त्या सर्गाच्या सुखाक. तूं आमकां जाय, सगळ्यांक तूं जाय, पावच्याक त्या सर्गाच्या सुखाक. अजापा करून जालोय मोगाळ, पावलोय तूं सगळ्यांक जिणे मरणाक. दोतोर तूं जालोय, सादी जीण जियेलोय, क्रिस्ता मोगान विंगून धरलोय. सांत आंतोनी, वर्ती तुजी देणी, आयल्या तुजे लागीं भक्तीपणी. सांत आंतोनी, मागता कालतेपणी, दी आमकां समजणी बरदेण्यांनी. मोगाळ पुत्रा सोवे, ओंकार मरया आशिर्वाद दी आमकां. सांत आंतोनी, आम्हा पसोद विनंती कर, भगवान कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमीन.